Join Cell Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE, and medical exam preparations for class 8 to 12. Register for Stellar Talent Search exam for class 7 to 12. Admissions are now open for class 8 to 12. We have study centers at Margaon, Vasco, and Porvorim. पहिलेच फावट गोयचो बीजेपीचो ब्रिगेड शिमे वाठारांत इतल्या मोठ्या प्रमाणात कर्नाटकाच्या वेंचणुकेक एक्टिव्ह जाल्ले. दीस रात कॅम्प करून ग्रास रूट वावुरले. मुख्यमंत्री प्रमोद सावंताक बेळगाव जिल्ह्यातले 18 मतदारसंघ, विश्वजित राणेक उत्तर कर्नाटकातले 6 मतदारसंघाची जबाबदारी. मात चडशी सगळीकडे कमळा बावली आणि काँग्रेसीचो हायफाय. म्हणजे आमच्याकडे फक्त 8 लोकांकडे डायरेक्ट रिस्पॉन्सिबिलिटी असली. फक्त भितरले एक उत्तर कन्नडा भितर कारवार मागीर कारवार वचलो प्रेमेंद्र शेट, कल्याण विश्वजित राणे, येल्लापूर सुभाष फळदेसाय आणि जोसवा डिसोजा, मागीर कुमटा दाजी साळकर, शिरसी सिद्धार्थ कुंकळकर, भटकळ उल्हास नायक तळेकर आणि मंगलोर अर्बन सिटी नरेंद्र सावयकर आणि या सायडीक आमच्या हांगा खानापूर सुलक्षणा हे इतकेच लोक जे आसा पळय ते लोकांक एक स्पेसिफिक मतदारसंघाचे ते प्रभारी असताले. तांकां जबाबदारी दिल्ली. आता बाकीचे आम्ही जे कोण कोण गेल्ले तितले कांय 2-3 जाण आमचे आसले ते पब्लीक सभाचे प्रमुख म्हणून कोऑर्डिनेट करपाक लागले. ते भितर नाबू नायक, सर्वानंद भगत, निलेश काब्राल. हांव हांगा 1-2-3 दीस जाले म्युन्सिपालिटी कडे हांव वचून म्हाका स्पेसिफिक जबाबदारी नासली. पण हांव चिकमंगळूर मतदारसंघा भितर रवी सिटी रवी आता ते हारले निवडणूक थंयच वचून आयलो. मुख्यमंत्री बेळगांव गेल्ले पण ते आम्ही शेवटचे 2 दीस सुमार. पण त्यातून ते पण संपूर्ण अशी इंडिपेंडंट जबाबदारी आमच्याकडे अशी नासली. इंडिपेंडंट केवळ 8 लोक जे आले ते पूर्णपणे त्यांचे प्रभारी म्हणून त्यांच्यानी 20-22 दीस काम केलं. एकंदर त्यांच्या बरोबर ऑर्गनायझ करप, त्यांचे जे मिटिंग करप आणि कितें ताका मदत करपाक वता. त्यामुळे थंयचे लोकांचे मतदार आनी कितें जे आसता हांगा बाकीच्या मतदारसंघातले आमची जेन्ना निवडणूक असता तेन्ना कर्नाटका, महाराष्ट्रातले आमदार येतात. इट डजंट मीन की ते सगळे मतदारसंघ हांगा जिखतात अशें. कारण ते बेसिकली तांकां हांगा कोण तरी भायलो, कारण आमची एक सिस्टम आसा एकमेकाच्या इलेक्शनाक दुसऱ्या सिटींतलो कोण तरी एखादो प्रमुख म्हणून थंय वयता, तो थंयची मिटींग वगैरे करता. पण मतदान जे आसता तो भायलो मनीस आयलो म्हणून मतदान येना न्ही. फाल्यां त्या स्थानिक थंयचे कार्यकर्ते जे आसात त्यांच्या आधाराचेर मतदान येता. थंयचे कितल्या पद्दतीने करता ते. त्यामुळे हे आशिल्लें. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट.